नमस्कार. वॉर्ड नंबर 2 कसवाड्यार आमी आसा आनी नेत्रावळीच्या सरपंचाक आमी हे झाड दाखोवपाक सोदता. ताका आर पार करपाची खंय चड संवय आसा. सद्याक ह्या झाडाच्या मदल्यान पळयलें जाल्यार आर पार मनीसूय दिश्टी पडटा. सो आर पार जेन्ना ह्या झाडाच्या पोल्ल्यान मुळांतल्यान आमी पळयल्यार आर पार दिश्टी पडटा जाल्यार नेत्रावळीचो कमिशनाचो सरपंच बुंडा वरक 1 वर्स जालें अनिता फेर्नांडीस गुलमोहराचें झाड पडून मेलें आनी तेच्या उपरांत प्रशासनान प्रत्येक पंचायतीच्या फंडाक झाडां मारपा खातीर पयसो घातलो. पूण 1 वर्स जालें ह्या पयशां खातीर आमचो नेत्रावळीचो कमिशनाचो सरपंच मेस्त पंचायतींनी फोर्थनायट मिटिंगेनी डिस्कशन करता की पयशे कशे वांटपाचे. लोकांचें चिंतना आनी हे पळया आयज जेन्ना झाड मारला झाड ज्या तरेन मुळाक सगळे पोकळ जाल्ले आसा आनी झाड कशें मारलें. वी फॉर सांगेम चॅनलान जेन्ना लोकांक सांगलें की 1 वर्स जाल्लें आसा नेत्रावळीच्या पंचायतीच्या फंडाक पयशे आयिल्ले आसा पूण आमचो बुंडा वरक पयशे घेवन न्हिदो काडटा. वार्ड नंबर 2 कसवाडा हांगा हे जे पणसाचे झाड आशिल्ले आनी ताजे मुखार जे ललिता नायक म्हणटा तेंगेले घर आशिल्ले आनी तांचे वारंवार आमकां हें येतालें की हें झाड डेंजर पोजिशन आसा, झाड भितरल्यान सगळें पोखरिल्लें आसा आनी खंयचे हातून दुसरी गजाल दुसरी वटेन ही यो वच करपी रस्तो. सो थंयचे जे लोक हांगा घर रावतात तांच्या लोकांचें आशिल्लें की हो पणसाक कितें तरी करात कारण आमकां भंय दिसता कारण वारो मारता हें पणसाक कांय दम उरलो ना. सो ह्या हातूंतल्यान आमी वारंवार पळयतालीं कित्याक पंचायतीक 1 वर्स जालें हांगा फंड आयिल्लो आशिल्लो पूण ह्या फंडाची जशें हांवें पयलीं पासून सांगतालें जेन्ना ह्या फंडाचेर उलोवप चलतालें फक्त चाय पे चर्चा जाताली पूण जे कागदार रियलिटी येवपा जाय तें कांयच घडनाशिल्लें. फक्त चाय पे चर्चा करताले आनी सोडून दिताले. सो जेन्ना आज हांव धन्यवाद दिता वी फॉर सांगेम चॅनलाक की तांणी आवाज उठयलो. ताणें ह्या नेत्रावळी हातूंत भितर जी नुनी गांवचें एक डेंजरस झाड किंवा एक नेत्रावळी हांगा एक आंब्याचें झाड कशें डेंजर आसा आनी हें फंड आसा पंचायती भितर आसून सरपंच आज हातूंत इनिशिएटीव घेना हें लोकां मदीं आज दाखयलें. आज हें एक्सपोज केलें. ताज्या हातूंतल्यान आमचो जो सरपंच आसा जो कमिशनाचो तो जागो जालो. ताणें आज लोक हें केले आनी आज फायनली देर आये दुरुस्त आये आमी म्हणटात की ही जी झाडां कट करप चालू जालें आनी तातूंतल्यान हें झाड तुमी आज पळयात हें झाड जेन्ना कट जालां हातूंत भितर हें कांयच ना.
सो हाका आधारूच काय नाशिल्लो. सो हे इतले डेंजर पोझिशन आनी आतां जवळ जवळ पावस येवन 3 म्हयने जाले. सो हे लोकांक भिरांत आशिल्ली आनी आमकांय एज अ पंच म्हणून भिरांत आशिल्ली, कित्याक फाल्यां हांगा कितें बरें वायट जालें जाल्यार ही आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली. पंचायतीच्या हातूंत भितर जी आज झाडां मारपाचो शुभारंभ केला, सो सरपंचान बाकीचे पंचान राजकारण सगळें सायडीक दवरून ज्या ज्या रस्त्या वयलीं जी खरीच झाडां डेंजर आसा आनी जी झाडां रस्त्यार आयल्यात आनी तातूंत केन्नाय ती पडून येणारे वणारे जी भुरगीं गाडयो वता तांचे दुर्घटना जावपा आसता, हें सगळें लक्षांत दवरून तर झाड बरें आसा जाल्यार तें ट्रीम करचें आनी जर अशें जर तर डेंजरस आसा जाल्यार तें कट करचें, जेणे करून नेत्रावळीचो प्रत्येक लोक हांगा सुरक्षीत आपल्या घरांक किंवा रस्त्या वयल्यान वचपा खातीर सुरक्षीत उरचो. जे झाडात पणस तुम्ही मारला असलो दम झाडाक ना सांग काबार जाल्ला. काबार जाल्ले. झाड केदे आणि जे पोकळ इतले आसा तोल घेवन कशें रावले, कितें आसा आयडिया वा तुम्ही सांग? त्याक बारीक बारीक पयली वयले खांदे मारले म्हणून उरले ते, आनी त्याच खांद जर परतून वाडलेले जाल्यार परतून मोडटा आसले. असा डेंजर असलो सायडीच्यान गरजे आसता हय तांकां हय पडपाक शकताले. पडपाक शकता. असा मुळाक कितें दम आसा पयला तुम्ही आर पार मनीस दिसती पडटा हय. हा असा काय ना हा पोकळ असा रे असलो दम ना ना कांयच ना कांयच ना रे हा? कांयच ना काय ना काय ना काय ना डेंजरस. तुम्ही सांगले पंचाक आनी हे भिरांतेक रावली असा कितें दम गा म्हणटा झाडा काय झाडा खंयचो दम आसा? काय ना ना कांयच ना म्हणून हें केलें न्ही तें काम भिवून चलतालें आमी अशीं वता. पयलीं दिसतालें आमकां केन्ना पडटा काय अशें जातालें. आय सुशेग हय आज सुशेग. आतां कसलेंय हुस्को ना आमकां. भंय दिसतालो, सामको भंय दिसतालो. इतलो डेंजर आहा तो अशें म्हणून. हो गाडी